जशी जशी वेचणूक लागी पावता तशें तशें सरकार आश्वासनाचे मळब लोकांचेर ओतता। धार बांदोड्या ऊस कारखानो बंद पडिल्ल्यान शेतकाऱ्यांक खूप समस्यांक तोंड दिवचें पडटा। काजींच्या पिकांत उणाव जाला, शेतकारांनी करचें तरी कितें? शेतकारांचो अंत जातना सरकार कसो काय पळोवंक शकता? ऊसाचो कारखानो टेंडर दिवन सुरू करचो अशी मागणी केवणा रिवणच्या ऊस शेतकारांनी केल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। लोकांची येवपाची शुगर फॅक्टरीचो बैलो ती फॅक्टरी कर साहेबा, हांव इतल्याच मागता तुजे कडेन आनी कांय मागना। तें जर केलें तर हांव फाल्यां परत प्रेस केला। हांव सांगता ठामपणान तुमचे बरोबर आसा। सीएम साहेबांकडे रिक्वेस्ट करता की जी पळय आमचे शेतकरी लोक आसात ती परिस्थिती त्यांची भरपूर बिकट जाल्ली आसा आनी पयलीं ते बरें ते इतून सुशेगाद कितें खाताले 4 गोटे, पण आयज त्यांची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा। ते बोडे सदांच म्हणटात कळ्ळें की आमकां कितें सरकारान न्याय दिवचो आनी आमची कितें थोडी बरी कितें फ्युचर करचो असो की हांव सीएम बाबा रिक्वेस्ट करता की आमचे तशेंच आतां आमची काजू बियांचो रेट आहा 111 रुपया। ते 111 रुपया भितर एक मानाय तर दवरत तेका 700-800 पगार दिवपा पडटलो आमकां, तेव्हा आमच्यान जायना आनी लेबर घालपाक आमची परिस्थिती जायना आनी काजूची पीक ना आमकां म्हणून। अशेंच सीएम बाबाक रिक्वेस्ट करता की हेजे फुडें तूं आमची गरीब लोकांचेर मातसो आदार दिवचो आनी बरें आमची विचार करचो, कित्याक आमची फॅमिली फाटल्यान भुरगीं बाळां आसा त्यांचें शिक्षण आहा तें आमच्यान जायनाच करपाक, की आमचो सगळो धंदोच बंद जाला। मायनिंगा टायमार मायनिंग आसल्यार मायनिंगा फुडें सरले, तेव्हा तुमी आमचें सगळें करून दवरलें, पण आतां खंयचोच येना मार्ग ना की बाबा आमी कितें करतले म्हणून। पीक काडपाक गेल्यार पीक ना, उशेल आसलें उशेला जाग्याचेर खंयचें रोप जायना आमचो, ते उशेल तुमी हें केलें आनी जे उशेल लोक 1.5 लाख 2 लाख पडटात आनी तुमी ते उशेलकाराचे फक्त एक 1.5 हजाराचो 2 हजाराचो चेक दितात, पूण तितून करपाचें कितें लोकांनी, शेतकरी लोकांनी? लोकसभेचें इलेक्शन आहा, हांव एक शेतकरी म्हजे वयल्यानूच हांव सांगता, येल्ल्या इलेक्शनाक लोकसभे येवं, विधानसभे येवं, झडपी येवं, खंयचें इलेक्शन येवं, सरकार सांगता तुमची फॅक्टरी जी पळय आमी बंद पडल्या शुगर केनाची ही फॅक्टरी आमी चालू करतले आमी जाता साहेबा केन्ना करतलो तुमी? मातशें बेगीन करात, शेतकऱ्यांक बरो रस्तो, बरो भुरग्यांक तेंची वाडोवपाक, बरी तेंका शिकोवपाक, बरी ज्ञान दिवपाक। आमी तें उशेर केल्या नंतर आमची सायडीक शेजाराक लोक आसा, लेबर आहा, आमची गांवचे लोक आहा, तांकां आमी वर्सांतल्यान कमीत कमी म्हणल्यार 2 म्हयने तरी काम दितात उशेला आमच्या पोटार नाकलात, हे पोटार रात मारले, आमचेर मारली, कामगारांचेर मारली, फॅक्टरी कामगारांचेर मारली, जे पळय काम करपी मजदूर आहा तेंचेर मारली, गाडयेचे ओनर जे पळय उशेल ओडटाले तेंचेर मारली। आज तेंगे वाड्या सारक्या पळयलाय तर उशेल ओडपाचे मोठी खिळखिळ जावन पडल्यात। एखादी फॅक्टरी जातली आमी त्यो गाडयो बी करून उशेल ओडटले हे आशेचे तेंच्यान थोडे गाडी दवरल्या, पण तूं जर अशी करपाक लागलो परत आमची खेळच करपाक लागलो जाल्यार जावप कशांनी? हें तुमी हर कडेन पयशे मोडटात, हर कडेन तुमगे कितें खंयचें महामंडळ जावं तेजे तुमी कोट्यान बी घालतात आनी बारीक फॅक्टरी आमची करपाक साहेबा कित्याक करतात तुमी टायम? गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।